म्युन्सिपालिटी मार्फत तुम्ही हांगासर शिवजयंती साजरी करपाक, कित्याक फाटल्या वर्सा बीन जेन्ना 350 वर्सां शिवाजीच्या राज्याभिशेकाक कंप्लीट जाल्ली तेन्नाय असोच कार्यक्रम हो आमच्या बस स्टँडार जाल्लो आनी ह्या वर्सांनी बीन एक टुरिजमान आमकां संदी दिल्या आनी जी शिवजयंती आसा ती 19 तारखेर आसा. हो जो कार्यक्रम आमचो जातलो शिवजयंतीचो आमचो तो 18 तारखेक सांजे 5 वरांचेर हो कार्यक्रम आमचो सुरू जातलो. आमी म्युन्सिपालिटी आनी टुरिजम डिपार्टमेंट हांचे जोड पालवान ही आमी हे जी शिवाजी महाराजांची जयंती उत्सव 2025 हो आमी 18 तारखेक करतात आनी कार्यक्रम जे आसतले त्या दिसा ते 2 तासां पलटन इस्ट उसगांव हांचो हो 2 तासाचो हो जो हे जातलो पथक हे तो साजरे करतलो ते दिसा. ते सांजे 5 वरांचेर सुरू जातले आनी 5 ते 6:30 पर्यंत त्यांचो हो कार्यक्रम आसतलो. तेजे उपरांत आमी 7 वरांचेर अलंकार निर्मित रसिकरंजन कोल्हापूर प्रस्तुत गाणी शिवबाची हो कोल्हापूरचो कार्यक्रम जवळ 2.5 ते 3 तास हो कार्यक्रम जातलो, जो 6:30 सुमार असो सुरू जातलो. तो 9:30 पर्यंत तरी हो आसतलो जालें. अशे 2 कार्यक्रम आमी त्या दिसा दवरलेले आसा आनी सबंद फोंड्या आमच्या सगळ्याक त्या दिसा शिवाजीची जी 19 तारखे जयंती आसा त्याच्या आदल्या दिसा सगळे सबंद फोंडेभर आमी ह्या अवेरनेस सगळ्याक आमी लोकां मदीं ही जागृती करतले आनी लोकांनी हे कार्यक्रमाक सगळ्यांनी बस स्टँडार येवचें, कित्याक हो कार्यक्रम जातलो फोंडे बस स्टँडार सांजे 5 वरांचेर ही सुरवात जातली आनी हेजे अध्यक्षस्थानी जे आसतले ते गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री श्री रवी नाईक सर आनी जे बाकीची कमिटी जी आसतली सगळी ती सगळे जे म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर्स मागीर आमचे सगळे प्रमुख असे आमचे कार्यकर्ते सगळे आमचे जे शिवसैनिक जे आमी शिवप्रेमी आसा ते सगळे मेळून हो कार्यक्रम साजरो करतले. आमचे उपनगराध्यक्षा बाय दीपा कोल्हेकर, सगळे आमचे म्युन्सिपालिटीचे नगरसेवक, तसेच ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, मागीर ॲडव्होकेट मनोहर आडपयकर, मागीर एक्स MP विनय तेंडुलकर, आमचे गुरुनाथ उर्फ भाई नाईक, मागीर लक्ष्मण चिरोडकर, प्रकाश बाळवे, जावं आमचो भाऊ नाईक आमचो पयले वाड्यावेलो, मागीर आमचे मदीं नारायण तावडे आसा, आमचे अचल वेरेकार आसा, कृषी केतकर, मागीर सगळे असे प्रमुख कार्यकर्ते ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जातले आनी सगळ्यांच्या उपस्थितीत हो घरगतचो जो कार्यक्रम आमचो जो 18 तारखेर जावपाचो आसा तो आमी 18 तारखेर सांजे वेळार 5 वरांचेर शिवाजीचे पुतळे जी आमी स्टेजीर शिवाजीचे पुतळो हाडटले त्या पुतळ्याक हार अर्पण करून हेची सुरवात करतले आमचे गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री श्री रवी नाईक सर.